काय नाही कोणाचं काम धंदो करून पोट भरणार म्हणे माझ्याकडे कसं बसवलंय खूप रडो नका तू रडल्यार म्हाका बरें दिसना कित्याक म्हाजे काळीच विरगाळटा आमी जाणट्यांक रडटा ते आमी पळोवन जमचन टायम तो तुजो हय तुका गांवचेनूच आसा पळय त्या फॅमिलीन तुका शेजारचेनूच पळयलें आतां वय फुडें वयता हा घातलें म्हणजे हय तुजे कडेन आतां कितें काम करूंक काय शक्य ना बरोबर बायले नाही त्याचे ती हाडून म्हाका फुड्यान दिल्या कोणाचं खाण म्हणचे न्हू काय म्हणचे न्हू जेवण हाडून फुड्यान दिला ती हाडून फुड्यान दिल्या आनी खाण लावून वाचला लग्न कितें जायना ना जायना आतां वयाचेर खंय जातलें मागीर तुका कितें पेन्शन बिन्शन कितें येतालें गव्हर्मेंटाचें कितें ना तशें कांय ना कांयच ना तुका 2000 रुपये केले ते आसता नमस्कार गोंयकारांनो हांव ऐश्वर्या सालगांवकर NGO सध्या प्रेझेंट हांव चोपड्या आसा आनी म्हाका एक कॉल आयलो की एक 93 एजीची आई जाणटी आई तिका शेल्टर होमाची गरज आसा म्हणून आजकाल कितें आसा पावसाचे दिसूय वाडलेले आसा आनी पावसान लोक जाणट्यांक मातशे त्रास जाता की खंय भोंवतली कशे दीस काडटली आनी वेळा काळान कितें आसा आदल्या दीस आनी आतांच्या दिसांनी खूब फरक आसा वय फुडें पावल्लें आसा आनी वय फुडें पावल्या उपरांत तांकांय स्वताची खंत जाता की बाबा आपलें आतां फुडें कशें कितें सदांच काय लोक पळोवंक येवचे ना सदांच काय लोक दिवचे ना पण हांगासर अशी एक परिस्थिती आयली की गांवांतलीच ती चोपड्या गांवाचीच पण वेळा काळान तिचेर जो प्रसंग आयलो त्या प्रसंगाक मात दीत ती अक्षरशः 93 एजीचेर पावली 93 वयाचेर पावली आज आमी तिच्या तोंडांसून आमी सगळे आयकून घेवया की तिची अशी परिस्थिती जावपाक कारण कितें आनी तिका कितें जाय आनी फ्युचरान वचून तिका खंय रावूंक सोदता आनी जर आमी तिजे जर रावपाची जर हे केली जी हे आसा ते केले जर जाल्यार ती रावूंक शकता थंय काय ना हे तिच्या तोंडांसून आयकुया तुमी पळया की बाबा तिचें म्हणणें कितें तें आई नमस्कार तुका हय तुजें नांव सांग नाव म्हणजे शशिकला शशिकला नाव हय नाम शशिकला दादू चोपडे शशिकला दादू चोपडेकर गांवांत रावपाक खंयची तूं आसली गांवांत म्हाजो माय हय म्हणजे चोपड्यात लग्न करून तुका चोपड्या दिल्ली हय आणि मागीर आता तुझे घराकडे कोण ना घरदार तुझे खंय आसा ना कितें मोडले उपरांत तुवें बांदूंक ना कित्याक न्हू त्या टायमार एक सादीशी झोपडी सुद्दां जर बांदलेली जाल्यार आतां सरकार कितें मदत करता न्हू म्हाका पयशे ना म्हाज्या कडेन काय ना न्हू कोणाचं काम धंदो करून पोट भरणार म्हणे माझ्याकडे कसं बसवलंय रडो नका तू रडल्यार म्हाका बरें दिसना कित्याक म्हाजे काळीच विरगाळटा आमी जाणट्यांक रडटा ते आमी पळोवन जमचन टायम तो तुजो हय तुका गांवचेनूच आसा पळय त्या फॅमिलीन तुका शेजारचेनूच पळयलें कितें आतां वय फुडें वयता म्हाका घातलें बसोन हा घातलें म्हणजे हय तुजे कडेन आतां कितें काम करूंक काय शक्य ना बरोबर बायले नाही त्याचे ती हाडून म्हाका फुड्यान दिल्या कोणाचं खाण म्हणचे न्हू काय म्हणचे न्हू जेवण हाडून फुड्यान दिला ती हाडून फुड्यान दिल्या आनी खाण लावून वाचला लग्न कितें जायना ना जायना आतां वयाचेर खंय जातलें मागीर तुका कितें पेन्शन बिन्शन कितें येतालें गव्हर्मेंटाचें कितें ना तशें कांय ना कांयच ना तुका 2000 रुपये केले ते तुका गावता ते पण 2000 तुजे काय जायना जाय आतां म्हाका एक सांग तुका चलपाक जाता हा ना अशेंच रावत सांग तूं म्हाका तशें काय ना अशें धरून चलता तूं असो बस हय कळ्ळें धरून चलता बस आतां पांयांक तुज्या त्रास आसा मगे खंयच्या उजव्या पांयाक त्रास आसा उजव्या पांयाक कितें जाता तुज्या तुका जर हॉस्पिटलान व्हेलें जाल्यार उजव्या पांयाक तुज्या कितें त्रास जाता
हे तुझ्या आता पायाक तुका पाय उखला ना हो पाय उखला ना म्हणजे हो पाय जड वयता तुजो उजवो पाय जड वयता मागीर दुखोवंक स्टार्ट जाता तुका बरें तुका आमी हितून जीएमसीन व्हरपाची ट्राय करता डॉक्टरां कडेन वयर उलयता कितें आनी थंयसर तूं रावतली मगे ट्रिटमेंट करिसर आनी मागीर फुडें कशें कितें तुजें कित्याक सांग आतां भर पावसाचे दीस आसा बरोबर पावस वत्ता भायर रस्त्यार काय भोंवूंक शकना बरोबर तुका कोण दितलो 4 गोटे कितें ते बीन कितें आहा तूं कितले दीस रावतली लोकांच्या दाराचेर आतां तुजी फुडली पायरी तूं चिंत्ताय रडटाय बसून की आपले फुडले कितें आनी आपल्याक कशें करतले तुका कितें दिसता की गव्हर्मेंटान तुजें कितें मदत करची गव्हर्मेंटान सरकारान तुका कशी मदत करची कितें जाय तुजें हां हय ही सरकारान तुका जर हितून आश्रमान बीन जर दवरलें तूं रावतली रावतली तूं हांव तितल्या पर्यंत मदत पळयता सरकारा कडेन हें करता हां सुशेगाद राव दोन वर्सां आलं परत म्हाका बसोन घातलो म्हाका पुरवा ना कसं सांग माझ्या हातीन काय जायना बायकोची च्या पाणी जेवण करून कोणाक हाडून दिता ते तेंचे पुण्य तेंकां मेळटले ते तुमचो आशिर्वादूच तेका दवरात जेणे तुमकां दिला पळय ताळ्यार 4 गोटे घातल्या आनी उदक घातला पळय त्या मनशाक आशिर्वाद तुमचो गावचो आमी इतलेच म्हणटात हेच्या भुरग्या बाळांक बरे दीस बरे आयुष्य आरोग्य मेळचे बस हय आता हिंगेर आसात ते पळयतात तुका हे जाला पायाचे हे जाले आनी म्हाका तशें काय ना तशें म्हाका तशें कांयच ना ते मागीर मेडिकलान चेकअप करतले तेन्ना कळटलें तुका कितें दुयेंस आसा काय ना ते सगळे तेंचे रिपोर्ट्स आसतले ते हे जालें न्हू हिनच ध्यान म्हाजें नको की हें जेवलें हॉस्पिटलाचेर ती सायड बरी उजव्या सायडीकसून तुका जायना कमरेनसून जायना इतले म्हाका जालो बाकी आनी काय ना 2 वर्सां म्हणजे तूं म्हणजे तूं शिकता म्हाका काय असला काय तसले कांयच ना कांयच हिनाच फक्त म्हाका फक्त पायाचे प्रॉब्लेम आहा तुका चलपाक जमाना पाय उखला ना तुजो फट करून हय जेवता सगळे जेवणा खाणांक काय टेन्शन ना जेवता सगळा बरी ते वाडोवपाक म्हाका ते हाडून दिता आनी ती कशी जमनीर बसोंक गावना म्हाका जमनीर बसल्यार उठोंक जायना म्हणून खुर्चेर बसता आनी मेजाक म्हाका जेवण बरें तेजी बाबड्याचो म्हाका उपकार न्हू व्हडले मोठे उपकार म्हाका कित्याक तेंच्यानी कोण न्हू खरें मानलं तर खंय जेवण आयला खंय गुण कशी खबर बरें तेणी म्हाका आपलें म्हणून मानलें म्हणून म्हाजें केलें ही आमची आई जी आसा हिका पयल्यान तुमी 93 एजीची आहा आनी हिका खरीच एक तर प्रबोधोरियाची ऑर एल्स खंयच्या आश्रमान ऑर एल्स होमलेस पर्सन्स जे आसा पळय त्या हितून तिका घालपाची खरीच गरज आसा गोंय राज्याच्या सरकारा कडेन म्हजी रिक्वेस्ट आसा की ही जे मांद्र्या गांवान चोपड्या ह्या जाग्याचेर रावता ती आनी तिका मदतीची गरज आसा आनी ती उलो मारता आमच्या सगळ्या सरकाराक जाल्यार सरकारान तिका मदत करची तिचे काही पेपर्स बीन सगळे रेडी करून दवरले जे आमी एप्लिकेशन्स आहात ते सोशल वेलफेअर डायरेक्टराक आमी फॉरवर्ड करतली तशेंच हांव जे आमचे सोशल वेलफेअर हे आहा मिनिस्ट्री आहा तांच्या MLA कडेन म्हणजे जे मिनिस्टर आहात तांचे कडेन सुभाष फळदेसाय सरा कडेन वचून पर्सनल मेळपाचें आसा तितून आमकां सगळ्यांनी मदत करची तशें गोंय राज्य CMांकूय हांव मेळटलें ताकी ह्या आईक कसलेच त्रास जावचे न्हू कित्याक आतां जवळ जवळ ती 2 वर्सां शेजाऱ्यांनी तिका दवरल्या चोपडेकर म्हणून फॅमिलीन तिका दवरल्या ती स्वताय चोपडेकर आनी त्या हितून ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर तिका दवरलेली आसा
सो ही मदत जी आसा ही सरकारान सुद्धा जाता इतल्या बेगीन दवरची आनी अशी धांवपळ करपाक जावं ती जी फॉर्मेलिटी कितें आसा पळय ती करपाक तिका काय जावपाचें ना आनी दुसऱ्या मनशाक धांवतले म्हणल्यार प्रत्येक जण आपल्या आपल्या कामांनी बिजी आसता. सो आमकां इजी करून दिवचे ताकी एक कोण तरी ऑफिसर असो नेमणेचो करचो नेमचो की तिजी जी फॉर्मेलिटी आसा ती करून तुमी तुमच्या रिस्पॉन्सिबिलिटीचेर घेयात आनी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी त्या ऑफिसराक प्ले करपाक लाया ताकी तिजे जे पेपर्स वर्क खंय कितें कमी पडटा बाबा हें नाका तें आनी म्हणपाक नाका गरज ना. सो तुमच्या गव्हर्मेंट फॉर्मेलिटी प्रमाणे तुमच्या ऑफिसरान मातशें येवन जर तिका जर मदत जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता तिचे ब्लेसिंग्स तेका खूब गावतले कित्याक ती व्हडली गरीब न्हय श्रीमंत न्हय गरीब आसा सामकी गरिबान गरीब आसा जिका फाटल्यान फुडल्यान कोण ना. आई तुका भुरगीं बीन कोण ना गे भाव भयणा बीन कोण ना फॅमिलीन कोणूच ना. सो तुका सगळी सांगता ती कितें मामा मेलो मामी मेली आई बाबा सगळी सोंपली. सो तुमी आयकले न्हू की तिचे फॅमिलीन कोण ना आनी तिका फाटल्यान फुडल्यान भोंवन पळोवपी कोण ना. सो खंय तरी एक शेजाऱ्यान आपले शेजारपण आनी एक माणुसकीच्या दृश्टीन तिका मदत केल्या. पण आता कितें आसा वेळ काळ खूब फुडें वयता प्रत्येकाचे आपले आपले लायफ बिजी आनी मनशाचे जिवंत आसा तो पर्यंत बरें आसा मागीर कितें हो प्रश्न तेंचो उद्भवला आनी तो प्रश्न तिणेन आईन त्या प्रमाणे म्हाका म्हटले येयल्या तेन्ना की आपले मेल्या उपरांत कितें जातलें अशें तिका दिसतालें. पण ती म्हणटा कितें पण आमी तशें करूंक दिवचें ना कित्याक सांग शेवटी आमी हिंदू आसा आमकांय धर्मशास्त्र खबर आसा आमकांय माणुसकी आसा. तशेंच गोंय राज्याच्या सरकारान सुद्धा तिचे कडेन माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवचें कित्याक वयाची 93 वर्सां म्हणजे तुमी समजून घ्या की ती जाणटे मनशेक कशेंच फुडें जमचें ना आनी सरकारान तिका खरीच मदतीचो जो तिणी उलो मारला पळय त्या मदतीक धांवून येवपाची गरज आसा. हांव ट्राय करता म्हाज्या लेवलीचेर तिका होमलेस आसा पळय तिका घर दिवपाक घर म्हणजे लायक हितून दवरपाक आश्रमान जावं सरकाराचे प्रोविडोरिया आसा तितून हांव ट्राय करता. सो म्हाका सगळ्यांची मदत जाय सगळ्या लोकांची सपोर्ट जाय पडटलो तेन्ना हांव त्या टायमाचेर जर आयकना कोण जाल्यार हांव तुमचे कडेन उलो मारपाक येतलें पब्लिकेन तेन्ना म्हाका मातशी मदत करा. थँक्यू सो मच.